तुमकां समजा व्हॉट्सएपार मॅसेज आयली की तुमी गाडी चलयतना सिग्नल तोडले ऑर कसले ट्राफीक व्हायलेशन केला जाल्यार फायन भरपाक आमी दिल्ल्या लिंकाचेर क्लिक करात आनी फायन भरात अशी मॅसेज आयली जाल्यार क्लिक करपाची न्ही असो गोंय पुलिसेन एडवायजरी लोकांक काडल्या। तुमकां व्हॉट्सएपार समज असली लिंक आयली जाल्यार कसली लिंक क्लिक करप ना ते आमी ह्या व्हिडियोंतल्यान पळोवया। नमस्कार, हांव ओमकार फळारी, तुमी पळयता प्रुडंट। लोकांक मिसगायड करून पयशे उखलपाची फटींग लोकांनी आतां नवीन टेक्नीक काडल्या। लोकांक फेक ट्राफीक चलन व्हॉट्सएप मॅसेजीन सर्कुलेट जाता आनी तांचेर दुबाव येवंक जायना म्हण तेंच्यांनी गोंय पुलिसाचोच लोगो यूज करपाक लागल्या। अशी मॅसेज आयली जाल्यार क्लिक करपाची न्ही असो गोंय पुलिसेन एडवायजरी लोकांक काडल्या। हे फटींग लोक मोबायलाचेर मॅसेज धाडटा ती अशी: dear vehicle owner, we regret to inform you that a traffic violation has been recorded against your vehicle for violating traffic rules by jumping red light signal. The fine amount was said to be 1000 rupees. To verify and view photographic evidence related to the violation. अशी मॅसेज आयली की समज तुमकां व्हायलेशन कितें केलां तें पळोवपाक जाय जाल्यार तांच्यांनी fake M Parivahan mobile application link ready केला, ताजेर क्लिक करचें आनी पळोवपाचें म्हणून लिंक मॅसेजीन प्रोवायड करतात। ती समज लिंक क्लिक केली आनी एपीके फायल डावनलोड करून इन्स्टॉलूय केली जाल्यार सगळो तुमचो फोनाचो कंट्रोल त्या फटींग लोकां कडेन पावता। मागीर तुमचो सगळो डेटा तांच्या कडेन पावले की ते बँक एकावंटाचे मिसयूज करून तुमचे पयशे ट्रान्सफर करतात। म्हण पुलिसेन एडवायजरी म्हटलां की कसली मॅसेज आयली जाल्यार क्लिक करपाची न्ही आनी एपीके फायल आयली जाल्यार डावनलोड करची न्ही म्हणून सांगलां। अशी समज तुमकां मॅसेज आयली आनी ती क्लिक केली जाल्यार रोखडेच 1930चेर रिपोर्ट करचो वा सायबर क्रायमाची वेबसायटीचेर वचोन कंप्लेन दिवची म्हणून सांगलां। तेज्या फुडें गोंय पुलिसेन लोकांक एडवायज केला की अशी कसली ट्राफीक चलनां आयली जाल्यार ती ऑफिशियल गव्हर्मेंट पोर्टलाचेर वचोनूच वेरीफाय करची म्हणून म्हटलां।